विचार घेऊन आयतारच्या दिसा सुट्टीच्या दिसा आमच्या फुड्यान येयला आणि तुमचे मत नाही आम्ही तसे तुमचे मत असे आसा पण आयकून घ्या पण जी कितें प्रोजेक्ट आसा तो पळोवपाक हरकत काय ना गव्हर्मेंटांचो गोवा गव्हर्मेंटांचो आमकां इको ट्युरिजम म्हणून जो शापोरा रिवरान व्हडलो प्रोजेक्ट हाडलेलो आसा 97 crores 79 lakhs असो तेंच्यांनी व्हडलो प्रोजेक्ट हाडलेलो आहा आनी त्या प्रोजेक्टाच्या खातीर हे कितलेशेच फिशरमॅन म्हणजे आमचे स्थानीक लोकांचे पोटार हे येतले कुराड येतले म्हणटा तशी आनी तसोच तेंच्यांनी आयज हांगासून 700 मीटर डीप व्हडलो वॉल तयार करपाचो म्हणून तेंच्यांनी प्लॅनिंग केल्लो आसा व्हडलो 700 मीटर डीप सीन घातलो जाल्यार आख्खो मोर्जे गांवचो बीच ना गांव कांयच रावचें ना कित्याक हे सगळी जमीन तयार जाल्ली आहा फक्त रेवेर हांगा कसलें प्रोटेक्शन ना खडपां ना कांय ना जर गव्हर्मेंट हे नाका जाल्ले इको ट्युरिजम हांणी कितें ते जस्ट इको ट्युरिजम म्हणून सांगलां पूण कितलेशेच हजारांनी बोटी हे खाडीन हाडपाक आहात ते टोटल हेजेर आमचो सगळ्या मच्छी वेवसाय करतले सायडीक आनी कसले बिझनेस करतले सगळ्या लोकांचो ओपोज आहा आमकां हे गव्हर्मेंटान जे कितें हाडला प्रोजेक्ट कसलो तो आमकां गरज ना आमी हांगर पोट भरता तशेंच पोट भरतले काटाय मारून कितें मेळटा तितून आमी पोट भरतले आमकां गव्हर्मेंटाचो हेल्प नाका आमकां आमच्या नांवाचेर हेल्प करतलो म्हणून आमकां सगळ्यांक पुसून उडयतले मारून उडयतले हे गव्हर्मेंटाचो आमकां विश्वास ना आमकां कांयच नाका आमचें चलता तितलें बरें आमकां हांगर कसलोच प्रोजेक्ट नाका कांयच नाका आमी हांगर काम करून आमी पोट भरतले आंध्रे मतदारसंघांत जंय मुख्यमंत्री आमचो आमदार गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणजे अभिमानाची गोष्ट आसा आमकां पण तितलीच एक खेदाची गोष्ट आसा की ज्यो गोश्टी तो हांगा हाडूंक सोदता हो जबरदस्तीन तो लोकांचेर लादता हें सगळ्यान वायट आमकां अशें दिसूंक जाय की जें लोकांक जाय तें जावपा जाय आनी दॅट इज कॉल्ड गव्हर्नन्स गुड गव्हर्नन्स म्हणटा ते लोकांची जी भावना आसा ती समजून घेवप आनी तांकां जें कितें जाय तें तांकां दिवप हाकाच गव्हर्नन्स म्हणटात आज सरकार जर जबरदस्तीन लादपाक लागलो जाल्यार खंय तरी पोर्तुगीज आशिल्ले किंवा ब्रिटीश आशिल्ले किंवा सरंजामशाही आशिल्ली ती पद्दत आतां भारतीय जनता पक्षान हांगा हाडल्या काय कितें हो प्रश्न निर्माण जाता आज नाका लोकांचे पारंपारीक व्यवसाय काबार जातात हांगा जे शेतकार आसात हांगा नुस्तेकार आसात हांगा टॉडी टॅपर आसात हांगाले काडून हांगा जर मोठे प्रोजेक्ट हाडले बोटी आयल्यो कोण दिल्लीवाले हॉटेलां घालपाक लागले आनी भायल्यांची पोटां जर भरपाक लागली आमचो जर प्रस्ताव आमचो हांगालो जो स्थानीक विस्थापीत जर जालो जाल्यार हो ही गोश्ट आमकां कदाचीत मान्य ना हांगचो लोक एकठांय जावन ह्या गोश्टींक प्रखर विरोध करतलो कारण पेडणेकार जर जितको शांत तितको जर चाळवलो जाल्यार तितकोच नेटान विरोध करता हे हाचो इतिहास पयलीं पासून आसा गोंयचे स्वातंत्र्याच्या लढायक सुद्दां पेडणेकारांचो सहभाग मोठो आसा आनी ह्यो असल्यो गोश्टी लादलेल्यो आमी केन्नाच मान्य करून घेवचे ना आमच्या पारंपारीक मूळ मोर्जेकारांचेर आनी सबंद कोस्टल बेल्टाक रावपी हो फिशरमॅन जो आसा तांकां त्रास करून जर हांगा असे प्रोजेक्ट जर आयले मोठी बोटी जर आयल्यो आनी रॅम्प आयले आनी डॉक्स जर हांगा आयले जाल्यार हे आमी मान्य करून घेवचे ना हातून पारंपारीक व्यवसाय मरतलो पयलीं म्हणजे आनी जे उद्ध्वस्त जातले तांचे खातीर सरकारा कडेन कसलोच प्लॅन ना आतां दे आर कमिंग वीथ न्यू प्रोजेक्ट कॉल्ड शापोरा रिवर डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट हेच तुम्ही करतना सुंदर एक CDB तयार करून हाडून हातून दाखयतात ते पण हे करतना तुम्ही प्लॅनिंग करतना लोकांक इन्वॉल्व करून घेवपाक जाय आशिल्लें ह्या हातून लोकांक बाबा कितें जाय तुमकां एम्प्लॉयमेंट जावपाची कसली इच्छा आसा हांगा ट्रेंड कसलो मनीस आसा आमी जेन्ना मोपा मागले तेन्ना आमी इतलीच हे आशिल्ली की नोकऱ्यो पण नोकऱ्यो कसल्यो मेळटल्यो ह्यो आमी अभ्यास केल्लो 15,000 लोकांक नोकऱ्यो निर्माण जातल्यो म्हणून तातूंत एक आशा आशिल्ली तो प्रोजेक्ट अजून जायना पेडणेकाराच्या तोंडाक पानां पुसली ह्या 4 वर्सां जालीं
हो प्रोजेक्ट जो खरोखर पेडणेची उदरगत करपी सारको प्रोजेक्ट तो अजून जायना आणि आमकां जे नाका ते हाडून आमच्या माथ्यार मारतात. कारण सागर नाला किंवा आनी कसले प्रोजेक्ट सेंटराचे प्रोजेक्ट तो फंड मेळटा म्हणून गोंय गव्हर्नमेंट जबरदस्तीन लादता. हे योग्य न्ही. हे आमच्या लोकांक आमच्या हांगा वाडोभर लोक दिसत्याचो धंदो करतात. दिसत्या शिवाय तेंचे कशें हें करून जातलें. पूण ह्या वाड्यायल्या लोकांक नाका न्हू, आमकांय नाका. आमी हो प्रोजेक्ट कहोच येवंक दिवची ना. कित्याक आमच्या लोकांक त्रास जातले गांवचे. आमच्या लोकांचें पोट तेजेरूच आहा. नुस्त्याच्या धंद्याचेर चलता तेन्ना हो आमी करूंक कसोच दिवची ना. लोकां बरोबर आमी आहा.